गोंय मेडिकलांत MBBS आनी मुखावयलें शिक्षण घेवपा खातीर मेडिकलाच्या शिक्षण प्रवेशा संबंदी म्हायती पुस्तिकेंत प्रवेश घेवपी विद्यार्थ्यांक बँक हमीपत्र दिवपाची सक्ती केल्या. तशेंच तांची रक्कम 5 लाख आनी 10 लाख रुपयांची आसपाक जाय अशें नमूद केलां. काँग्रेस, सामाजीक संघटना आनी गोंय फॉरवर्डाच्या यूथ फॉरवर्डान ह्या विशयाचेर आवाज करतकच गोंय राज्याच्या मुखेलमंत्र्यान ताचें स्पश्टीकरण दिलां. तशेंच गोंयकारांक 5 लाख रुपयाची बँक हमी दिवपाची पडची ना अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान चलचित्रांतल्यान जाहीर केलां. वेगवेगळ्यो समाजाच्यो संघटना ह्या विशयाकडे पॉलिटिसायज करता आसतना दिसता. हांव स्वता बहुजन समाजातलो, त्या खातीर हो विशय जो आसा तो पर्टिक्युलरली खंयच्या जाती धर्माच्या आधारिताचेर ना, तर MCIMAच्या मेडिकल काउन्सिल ऑफ इंडिया हांच्या गायडलायन्सा प्रमाणे MBBSाक ॲडमिशन घेतल्या उपरांत त्या संस्थे कडेन बॉन्ड सायन करप आनी गोंयांत तो बॉन्ड जो आसा हो 5 लाख रुपयाचो बॉन्ड आसा आनी हो बॉन्ड हो युनिफॉर्म खंयच्याच जातीच्या आनी धर्माच्या लोकां कडेन ना. जितके भुरगे ऍडमिशन्स घेतले ह्या सगळ्या भुरग्यां खातीर युनिफॉर्म आसा. गोंयांत तो फक्त 5 लाख रुपया आसा, इतर राज्यांनी महाराष्ट्र आसतले, कर्नाटक आसतले, हांगासर 10 लाखां पेक्षाय तो बॉन्ड जो आसा हो चड आसा. पूण म्हाका दिसता हो बॉन्ड कित्याक घेता होय समजून घेवप हाजें अत्यंत गरजेचें आशिल्लें. कारण हो बॉन्ड इतक्याच खातीर घेता, कारण एखादो स्टुडंट ऍडमिशन घेवपा खातीर ताका प्रॉब्लम येना, ताका ऍडमिशन जें आसा ऍडमिशन घेता आसतना तेणी बॉन्डूय दिवपाचो ना. त्या खातीर भुरग्यांच्या सगळ्या पॅरंट्सांनी खंयसरूच तुमकां ऍडमिशन घेवपाक कोणाकूच प्रॉब्लम जावचो ना हाजी पयली हमी हांव मुख्यमंत्री ह्या नात्यांत दिता. हांव ह्या विशयाचेर आमचे आरोग्यमंत्री बाब विश्वजीत राणे हांच्याय कडेन सखोलान डिस्कशन केलां आनी फायल जी आसा ही हेल्थ मिनिस्ट्रींतल्यान म्हाका पुटपूय कर म्हणून सांगलां. पण हो बॉन्ड कित्याक घेता होय गोंयकारांक कळप अत्यंत गरजेचें आसा. हो बॉन्ड इतक्याच खातीर घेता की 4.5 वर्सांचो कोर्स आनी 1 वर्साचें इंटर्नशीप. भुरगीं एकएकदां ऍडमिशन्स घेतात आनी मदींच हो कोर्स सोडून वता, आनी सोडून वयता आसतना लॉस जर कोणाचें जाता आसत जाल्यार तें सरकाराचें जाता आनी ताज्या फाटल्यान एखाद्या भुरग्याक जें ऍडमिशन मेळटलें आसलें ताका तें ऍडमिशन मेळना, त्यातीर हो लॉस सरकाराक सहन करचो पडटा. दुसरी गोश्ट, हो कोर्स कंप्लीट जाल्या उपरांत गोंयच्या लोकांक सर्विसीस दिवच्यो, म्हणजे सामान्य गोंयकारांच्या पॅरिफेरीन वचून, आमी जेका म्हणटा की 70 सारकिल्या सांग्या सारकिल्या काणकोण आनी पेडण्या सारकिल्या भागांत वचून MBBS कंप्लीट जाल्या उपरांत हांच्यांनी 2 वर्सां पगारी नोकरी करपाची आसता आनी तेन्ना सरकार तांकां पेमेंटूय दिता. बट ती नोकरी करपाक काही जाण तयार नासता, MBBS पास आवट जाले काय ते अलबत्त गोंया भायर वयता. गोंया भायरसून येयल्ले स्टुडंट्स जे आसा ही नोकरी पत्करिना. मागीर सरकार जेन्ना इतको खर्च करता तो गोंयच्या लोकां खातीर करता, तेंच्यांनी गोंयच्या लोकांक सेवा दिवची ताज्या फाटी मागचो उद्देश आसा. म्हणून हो बॉन्ड जो आसा प्रत्येक मेडिकल काउन्सिल ऑफ इंडिया प्रत्येक राज्यांत की तेंच्यांनी पॅरिफेरीन सर्वीस दिवची म्हणूनय बी हो जो आसा बॉन्ड कंपलसरी केल्लो आसा. बट सगळ्यांच्यो भावना लक्षांत घेवन कोणीच एड्युकेशन ह्या क्षेत्राकडे राजकीय दृश्ट्या पळोवचें न्ही किंवा राजकारण करचें न्ही. ह्या राज्याचो शिक्षण मंत्री म्हणून मुख्यमंत्री म्हणून भुरग्यांचे हित हे आमकां बऱ्या रितीन खबर आसा. ताज्या खातीर गोंयचे जे स्टुडंट्स आसतले तांच्या ती ऍडमिशन घेवतना कसलो त्रास जावचो ना. आनी ऍडमिशन घेतल्या उपरांत सुद्दां आमी वेरीफाय करता की तांकां डायरेक्टली 5 लाख रुपया हे बँकेन दवरून बॉन्ड दिवचो पडचो ना. ताजेर वेगळो अल्टरनेटीव आयदर 2-3 पर्यायी जे आसा हे आमी शोधता. आयदर कदाचीत म्हणजे जस्ट चेक दिवप काय कितें हाजोय आमी विचार करता. बट लिगली एकदां फायनलायज जाल्या उपरांत ताजेर लिगल ऑफिशियल नोटिफिकेशन्स येतलें. तो पर्यंत कोणीच खंयसर आंदोलन करपाची भाशाय करपाची गरज ना, विशेष करून काँग्रेसीन. तर सदांच सगळे विशय पॉलिटिक्स म्हणून पळोवं नाकात, भुरग्यांच्या हिता कडेन लक्ष दिवचेली अत्यंत गरज आसा. राजकीय पक्ष सरकाराच्या विरोधात विषय मेळटकच राजकारण करतात हे सगळ्यांकच खबर आसा. मात खोलायेन विचार केल्यार मुखेलमंत्री सावंताक मेडिकलाच्या ह्या हमीपत्राचेर राजकारण कित्याक दिसता हे ताकाच खबर. हेर राजकीय पक्ष वा सामाजीक संघटनांनी बोवाळ करचे पयलीं सरकाराच्या नदरेक ही गजाल कशी आयली ना, ह्या गजालीचेर हेर राजकीय पक्ष आनी संघटनांक बोवाळ कित्याक करचो पडलो. सरकारान लोकांनी आवाज करचे पयलीं प्रवेश म्हायती पुस्तिकेचेर खुलासो कित्याक केलो ना, काय सरकार खुलासो करपा खातीर कोणे बोवाळ करतात काय ना हे पळयताले. खरें म्हळ्यार भलायकी खात्याचो मंत्री विश्वजीत राणेन पयलीं बोवाळ करपाक जाय आसलो. जेन्ना आलवारा जमनीचो मालकी हक्क सरकार दिताले तेन्ना वाळपय आनी 70 लोक गरीब आशिल्ल्यान महसूल खात्यान 5 रुपया वयल्यान 1 रुपया दर करचो
अशी मागणी मंत्री राणेच त्यांना करतालो.